sang dhiran sang nuna sae kav niradhara ka dhar din chiti chiti sav dusmana che mate chin silik tarap dita ti jesu kam kam dusre ki teza जुलाई ची 16 तारीख आयली म्हणटासतना आमकां सर्वांक व्हड संतोश असो दीस प्रत्येक जावन कार्मेलितांक. कित्याक म्हळ्यार ह्या जुलयच्या 16 तारखेर आमी आमची पात्रोन जावन आसच्या कार्मेल मायेचें फेस्त आमी सांबरामतांव. आनी ह्या फेस्त संदर्भी एक विशेश रिवाज आमी आचरण करतांव आनी ती जावन आसा बेंतीन वांटची. तर ह्या बेंतीने विशीं पवित्र सभा कितें शिकोवन दिता? पवित्र सभेन ह्या देवासां विशीं वारोवण थोडी शिकोवण आमकां दिल्या. बेंतीन मोरयेचें नेसन ती आमकां एक निशाणी आनी प्रतिज्ञा. निशाणी कित्याक गी म्हळ्यार ह्या बेंतीने मारिफात आमी मोरयेचीं भुरगीं जातांव वा मोरयेचीं जातांव. प्रतिज्ञा कित्याक म्हळ्यार मोरयेची सासाय वा राखवण आमकां ह्या संवसारांत मात्र न्ही ह्या संवसारा उपरांतय आमकां मेळटा म्हणली एक बसोवणी आमकां दिता. ह्या बेंतीने वरवीं कार्मेल सायबीन तशेंच भावार्थ्या मदें एका रितीचो संबंद रुता जाता आनी हो संबंद मोरयेती संपूर्ण पाथयेनी दवरूंक प्रेरीत जाता. हो संबंद आमकां मोरयेतीन संपूर्ण पाथयेनी दवरूंक तशेंच मागण्या आनी तिच्या आवय सारक्या विनाते मारिफात अत्मीक बरेपण लाबोवंक आमकां प्रेरण जाता. मग अशें न्हू पवित्र सभेच्या चरित्रेंत बेंतने विशीं जायत्या पाप साहेबांनी बरी शिकोवण दिल्या. तांतल्या थोड्या पाप साहेबांच्या शिकोवण विशीं हांगासर हांव उल्लेख करूंक खुशी व्हरतां. पयल्यान पापा लियो तेरावो. तो म्हणटा कार्मेलितांच्या बेंतनेची घनेस्त सबार वर्सांत हांव न्हू क्रिस्ती लोकां मदें सेळचें तिचे देवासांव लाभले अत्मीक बरेपण आनी जाल्ली आसार्या बेंतिनेचे देवासांव प्राचार करूंक पुराक जाता. दुसऱ्यान पापा पियूस इकरावो अशें म्हणटा आपल्या भुरग्यांतय आवयचे अपरमीत बरेपण तिच्या भुरग्यांनी बेंतिनेचेर देवासांव आदरन शिक्षा मापी जोडूंक कुमो करता. आनी तिसऱ्यान पापा पियूस बारावो हो अशें म्हणटा कार्मेलीत तिनी वर्दीचे सांदे मोरयेच्या कुटुंबांत मेळटात. तिका खालतेपणाची आनी निश्कळपणाची देख घेवन वा देख जावन ते घेवन दित आनी अत्मीक रितीन कुमकचे हे बेंतनेचे देवासम मुखारसून व्हरून दित म्हणून पापा पियूस बारावो म्हणटा. आनी अखरेक पापा जुआंव पावल दुसरो अशें म्हणटा कार्मेलितांनी आपली पात्रोण आनी अत्मीक आवय जावन घेतल्या. तिच्या मजतीन संपूर्ण गिन्यान जोडूंक तशेंच क्रिस्ताचो पाटलाव करूंक तांकां फावो जावं. तर मोगाच्या भावन आनी भयण हे फेस्त आमी आचारसंहिताच्या संदर्भी मोरयेक मान करून बेंतीन घालून तिची मजत आनी सासाय जोडूंक प्रयत्न करया.